गुड मॉर्निंग. आज आमी पवित्र आत्म्या कडेन मागया. पवित्र आत्म्या, म्हज्या जिवाच्या जिवा, म्हज्या आत्म्याच्या आत्म्या, हांव तुका आराधन करतां, होगळसितां, लालयतां, आशेतां, शरणागत जातां. तूं म्हाका शिकय, जनवाय दी, कृपा दी, सर म्हज्या सलवनेन म्हाका बुजय आनी जैत दी. सर म्हज्या अस्कतकायेन म्हाका बळ दी आनी सर म्हज्या पोडण्यांनी म्हाका उठय. हर एक म्हजें पोडणें आनी हर एक म्हजी सलवनी जेजूच्या पांयां तळा हांवें सरपटच्या केल्लें देवाचें येवजन म्हूण हांवें समजाशें कर. म्हज्या पातकी सायंबाचेर, कुडीच्या ओडण्यांचेर, मोतीच्या चिंतनांचेर, काळजाच्या अत्रेगाचेर, कुडीच्या बळाचेर आनी म्हज्या आत्म्यांचेर तुजें नियंत्रण दी. म्हज्या कुडीचे, मोतीचे, अंतस्करणाचे, काळजाचे आनी सायंबाचे घाय गूण कर. म्हाका दुखयल्ल्यांक बोगसूंक, तांचे पासत मागूंक आनी तांचो मोग करूंक बळ आनी कृपा दी. सोम्या, जेजूद्वारी बापा लागीं वेची वाट म्हाका उक्ती कर. देवपुत्राक समजोवंक, ताचो मोग करूंक, अर्गां होगळाप दिवंक आनी लागशिल्ल्यान ताचो पाटलाव करूंक म्हाका शिकय. ताच्या उतराक म्हजें काळीज आनी मोन उक्तें कर. आत्म्यान मागोवंक म्हाका शिकय. तुज्या फळांनी म्हाका नेटय. तुजे कुशे प्रमाणें तुज्या देण्यांनी म्हाका भर. तुजीं देणी पेल्याच्या सेवेंत उपाय करूंक म्हाका उर्बा दी. तुवें पवित्र केल्ल्या नव्या मनान तुजी भक्ती करूंक म्हाका निर्मी. तुज्या येण्यान म्हजें अंतस्कन नितळ आनी निर्मळ कर. म्हज्या काळजान प्रीत मोग वाडय. म्हजें जिवीत बऱ्या करण्यांनी भर आनी म्हाका सर्गींच्या सुखाक पावय. आमेन.